नमस्कार. लर्न कोंकणी तर्फे आज तुमकां हाडल्या एक काणी द उल्फ अँड द किड. किड म्हळ्यार यंग बिली गोट. कोंकणींतू बोकडी नावे बोक्कोडू. द उल्फ खावगो नावे लांडगो. आज तुमकां हाडील काणी द उल्फ अँड द किड, खावगो आनी बोक्कोडू. There was once a little kid. एक सान बोक्कोडी आशिल्ली. ताका शिंगां आयलीं. The kid was growing horns, and growing horns made him think he was a grown up billy goat. शिंगां पळोवन ताका आपूण व्हड बोक्कोडू म्हणून विचार आयलो. ताका मस्ती आयली. He was quite arrogant. He thought he would be able to take care of himself. ताणे लेखलें. He thought, हांव आपणेक पळोवंक येता म्हणून. One evening, when the flock started home from the pasture, his mother called. The kid paid no heed and kept nibbling the tender grass. एक दिवस सांजेरी बोकड्यो तण खायत आशिल्ल्यो. तांणी वापस वचचे विचार करतो आशिल्ल्यो तेन्ना बोकडाक तेगेले आवसून वापस वचच्याक आपयलें. तो बोक्कोडू आवसूल्या उतरां आयकल ना आनी तो तण खायत राबलो. A little later, when he lifted his head, the flock was gone. थोड्या वेळान ताणें मात्तें वयर करून पळयलें. बोकड्यो वापस गेल्यो. The flock was gone. He was all alone. तो बोक्कोडू एकलो आशिल्लो. The sun was sinking. सूर्य बुडच्याक आयलो. He was scared. ताका भंय दिसलें.
बोकडाका खावग्यालो उड घासायलो. The kid thought of the terrible wolf. तेन्ना ताणें आवसूक आपोवच्या सुरू केलें. He started bleating for his mother. तितले वेळारी एक रुखा लागीं एक खावगो आयलो. Near a clump of trees there was a wolf. बोकडाना खावग्याक सांगलें, Mr. Wolf, I know you are going to eat me. खावग्या, तूं म्हाका खाता हें म्हाका गोत आसा. जाल्यार पयलें एक म्हाका पद सांग, हांव खुशेन नाच करतां. First, please play me a song. I want to dance and be merry as long as I can. म्हाका खुशेन उरचें आसा. म्हाका एक पद सांग. हांव खुशेन नाच करतां. म्हाका खुशेन उरका म्हणून बोकडान सांगलें. The wolf liked the idea. खावग्याक हें विचारू बरो दिसलो. खावग्यान एक पद सांगलें आनी बोकडान नाच केलो. खावग्यान पद सांगलें आनी बोकडान नाच केलो. The wolf struck up a tune and the kid leaped and danced. तितले वेळारी बोकड राखतल्यो सुण्यान, the shepherd dogs, they heard the music. बोकड राखतल्यो सुण्यान पद आवाज आयकलो आनी तांणी खावग्याक धांवडावन सोडलें. They chased the wolf away. बोकड धांवन वापस घर गेलो. The billy goat escaped, went home. खावग्याक भुकेन उरचें पडलें. The wolf went hungry. तेन्ना खावग्यान विचार केलो. The wolf thought, I should have stuck to my task. हांवें आपणें काम हांवें करून घेवंक आशिल्लें म्हणून खावग्यान विचार केलो. Do not let anything turn you from your purpose. तुम्ही एक काम करतना मनांतू दुसरे कडेचे विचार येवच्याक दिवचे ना. तुमकां काणी आवडली वे? आमी आनी मेळया. काणी आयकल्ल्याक धन्यवाद.